जे सर्वीस रोड आहात त्या सर्वीस रोडाची परिस्थिती अशी आहा, एक तर रस्ते सारके ना. हे आतां आमी करस वाड्यार येयला ते आतां कोलवाळे सायडीक वयता तो सर्वीस रोड. हो पयले सर्वीस रोड पयलीं नेरो आहात, दोना सायडीनी गाडी येतात आनी तशेंच रस्त्याचेर पार्किंग आसता थंय. आनी रस्त्याची पळया परिस्थिती कितें जाल्या ती. हे आनी तशेंच आहा, हेजेर आनी कांयच करूंक ना. थंयची चंबरां फुटलेली आहात, तेजेर कोणाचें लक्ष ना. सायटीन रोड तो पयलो फोडलेलो कितें तो करपाक, पायपलायन घालपाक, तोय तसोच आहा, तेजेरूय कांय करूंक ना. आतां आमी जेली कडेन पावात येयले. आतां लेफ्ट रायट सायडीक तो जो सर्वीस रोड आहा तो जेली कडेन वयता. आतां हांव आहा अंडरपास आनी ही दिसता जी आमची सेंट्रल जेल कोलवाळे तेज्या पोंदाक हांव आहा. हांगासर आनी रस्त्याची सारकी विटणूक जाल्लेली आहा. आनी तशेंच आतां हो सर्वीस रोड आहा तो फुडें हायवेक जॉयन जाता. थंयसर हे सदांच ट्रक पार्क केल्ले आसा हांगासर. आनी हांगा इतलो काळोख आसता रातचो, हांगा कांयच दिसना. हे ट्रक जाल्यार दिसच नात. हांवें काळोखांनी येवन पळयला. आनी वयरसुनूय येतात गाडयो अश्यो वयतात आनी ताका लागून हांगा इतले प्रॉब्लम जाता पळय. टू व्हिलर सुटना. रातचे कितें जातालें ते चिंतात. हे ट्रक हायवेचेर आसतात तशेंच सर्वीस रोडाकूय पार्क केलेले आहात. हय सर्वीस रोड वयरसून येयल्लो आहा तो बांदेकार पेट्रोल पंपा कडेन वता. हय हांगा न्ही परिस्थिती पळय कितें जाल्या. हेजेर पावसान जाल्यार हांगासर उदीक भरता म्हणून हांवें व्हिडियो केलेलो. अख्खें भरता हें पळय कितें जालां तें. कोण सायडीक घेतले जाल्यार घेवंक मेळचें ना आनी पडोंक शकता तो. हेजेर कोणाचेंच लक्ष ना. सर्वीस रोडांचेर कोणाचें लक्ष ना. जंगल काय जाल्लेलें आहा. जंगलान गेले जाल्यार आमी हें उदीक भरलेलें हांगासर आहा. सगळ्याक फुडें पेरेन उदीक भरलेलें आहा. पयलीं जे सर्वीस रोड जाल्लेले आहा गार्बेज डंपींग हे रोड जाल्लेले आहात. वयता ते सर्वीस रोडाचेर जावं हायवेचेर जावं गार्बेज डंपींग जाता तेजेरूय कोण लक्ष दिना. आनी ही एरिया अशी जाली हांगासर पळय कितें जालां तें. हे बांदच्या पयलीं सुद्दां हायवे बांदच्या पयलीं आमी हे सर्वीस रोडांचे कितलेच व्हिडियो करताले की तेंच्यांनी कंप्लीट पयलीं सर्वीस रोड कंप्लीट करूंक जाले. ते करूंक नासले तशेंच सोडलेले. धुळेन भरलेले, तांबडेच आसलेले, डांबर व्हड मिक्सिंग करूंक नासलेले. आनी आतां म्हणून परिस्थिती तेच जाल्लेली आहा. करूंक जावन केला आनी हे पळय कितें जालां तें हांगासर. आनी एका सायडीक रस्तो तसोच खणलेलो आहा तो तसोच आहा. आनी इतलो काळोख आसता की कोणाक ते ट्रक जर रातचे दिसना. कित्याक हांवें रातचे पळयले त्या दिसा येवन ते ट्रक आहा ते सुद्दां दिसनात. सगळे हायवे जावं सर्वीस रोड जावं सगळे कडेन गार्बेज सगळे कडेन हाडून बिल्डींगचे वेस्ट मटेरियल. तशेंच हायवेचेर आतां पळय हांगासर पळय बाबा दिसता पळय. आनी लोक कशे हायवेचेर रावल्यात पळय. तशें आतां ट्रक पळय आतां कितले ट्रक उबे आहा पळय हायवेचेर पळया. आतां परते आमी सर्वीस रोडाक पावलेले आहा.
कोलवाळे सर्विसींग आता हे कोलवाळे हद्दीन पडटा हे सर्वीस रोड. हांगासर तेच आहा परिस्थिती रस्त्याची. रोडाची परिस्थिती पळय. हांगा म्हणजे कशे पडलेले आहात ते खड्डे आनी हांगासर अख्खो काळोख आसता. हे फ्लायओवरा पोंदा अख्खो काळोख आसता. हांगासर कितें चलता तें कळना रातचें बी. सारकें डेंजरस आहा हांगा सारकें रातचें सुद्दां कोण नासता हांगा रातचें. हे लोकांक पार्किंग करूंक बरें पडलेलें आहा. हें इवन करासवाडा सुद्दां जंक्शनाचेर फ्लायओवरा पोंदाक एका सायडीक सगळें पार्किंग आसता. तशेंच पळय हेजी कितें परिस्थिती जाला पळय. हो सर्वीस रोड जेली कडेन पावता. कोलवाळे जेल हो आनी सामको वस जाल्लो आहा. आनी पावस पडलो काय हांगा उदीक भरता. आतां तर पावस मदीं मदीं पडत आसता तेन्ना जाल्यार कांयच कळना हे रोडाची परिस्थिती कितें रोड आहा काय आनी कितें आहा तें. तो आतां सर्वीस रोड चडशे सर्वीस रोड खलास जाल्लेले आहा. कांयच करूंक ना तांकां. आहा तशेंच आहात ते पयलींचे आहा तशेंच आहात रोड ते. मदीं मातशें कितें हाडून सिमेंट हाडून मारता तें वयता. हांगासर रातचे कोण पडटा ते लोकांक कळप नासतना कितें लायटी पेट्टल हांव नको हांगासर. आतां आमी करासवाडा दाखयला थंय लायटी ना. हेज्या फुडें तशेंच आहा. हे पळय कितें जालां हांगासर तें. एक हांगा जंक्शन आसलें तें तेंच्यांनी बंद केलें. लेफ्टान जो रोड गेला तो हावजींग बोर्ड कॉलनी कोलवाळे. हांगा न्ही पायपलायन लिकेज आहा. कितलेच म्हयने जाले हांगा हे रस्त्याचेर उदीक येता तेजेरूय कोण लक्ष दिना. हें आतां कोलवाळे हद्दीन पडटा. तें उदीक खंय पावलां तें पळय. जेली कडेन पळय उदीक पळय कशें रस्त्याचेर वेस्ट जाता तें. दीस रात हांगासर उदीक चालू आसता. हेजे फुडें कोलवाळे पुलीस स्टेशन. हो सर्वीस रोड तो आतां जेली कडसून येयला. कोलवाळे जेली कडसून येयल्लो आहा. तो बांदेकार पेट्रोल पंपा कडेन पावता आनी हायवेक जेवन वता तो सर्वीस रोड. हो रोड जो आहा हो रोड सायटीन तेंच्यांनी तोच सोडलेलो आहा. आनी हे पळय कितें आहा तें. आनी आतां कितें जालां सर्वीस रोडान दोनाय सायडीनी गाडयो घालतात.
जो कोण हेवटेन येता आनी फुडल्यान जर कितें येता तो सायडीक गेलो 2 व्हिलर चड करून कितें जातलें काय म्हणटा. तशेंच मातसो फुडें येयलो जेली कडसून आतां करासवाड्यार पावता सर्वीस रोड हो सर्वीस रोड जेली कडसून येयला तो हांगा पळय कितें आहा तें हें कसलें तर चंबर आहा आनी हें इतलें डेंजरस आहा. हें असले चंबर आमी पळयला खूब कडेन हे पळय भितरूय पडटात हेज्यो गजाली धड न्हू आनी तुटलेलें आहा पळय एके कडेन तें हे पळय हें आतां तुटलेलें आहा आनी हें तुटोंक पावलां. हें खंयच्या टायमार भितर पडटलें आनी म्हाका दिसता एक 4 व्हिलर सुद्दां भितर वयतली दिसता अर्दी भितर वयतली. हें मदीं सामकें डेंजरस आसलेलें मागीर ताका सायडीन तेणें कॉन्क्रीट घातला हाडून पूण मातशें तें लेवल जालां नाल्यार इतलें डेंजरस आसलेलें. खणून दवरलें रस्ते खणले केबल घातले मागीर तशेंच सोडप. आतां हांगा तेंच जाल्लेलें आहा हांगासर कसलें तें केबल घालप चालू आहा आतां. पण हें म्हाका दिसता अशेंच उरतलें दिसता हें व्हिडियो करून दाखोवचें पडटलें तेन्नाच तें सारकें लेवल करतले. एक काम जालें न्हू सोमतें क्लियर करा. कितें जाय रे फोंडा ताका फोंडा वचोंक जाय रे फोंडा आनी फुडें जो रोड आहा इंडस्ट्रीसून रोड गेला त्या रोडाची अशी पाट पडलेली आहा. ते रोड पयलीं करूंक जाय न्हू तुमी न्हू. तुमकां खबर आहा तुमी फ्लायओवर करतात न्हू तुमकां खबर आहा न्हू तुमचे इंजिनियर आहा बाबा खंय ट्रॅफिक तुमी डायवर्ट करतलेत ते आनी तशें रस्ते करूंक जाय तुमी तें कांय करूंक ना. आनी तशेंच तुमी गाडी आतां डायवर्शन दिल्लेलें आहा लोकांक त्रास करपाक. बरें आहा न्हू थँक्यू. हे इंडस्ट्रियल रोड सारकें ना वचोन पळया भितर कितें जालां रोडाचें तें रोड हांव दाखयता आतां कितें आहा परिस्थिती रोडाची ती. आनी तशेंच हांगा ट्रॅफिक म्हापसा ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचे आतां तेंचे कॉन्स्टेबल जावं होमगार्ड जावं तांकां पळयता हांव खुबदां ते सबंदीत हांगा आसतात आनी अशें वत आसता वतान काम करतात ते. आनी धूळ हांगा इतली आतां हांव 10 मिनटां हांगा आहा इतली धूळ आतां हांगा कितें हें सगळें खणून दवरलेलें आहा. आतां ते तर हांगा सबंदीत हांगा आसतात तांकां कितलो त्रास जातलो. हें आतां खणून दवरल्यात ही धूळ हें करा मरे घाला मरे हाडून धा मरे हेजेर आं. आनी तांकां तर आतां रावचेंच पडलें ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक कित्याक हेका फ्लायओवराक लागून तेंची आतां म्हाका दिसता रातचे 10 पर्यंत तेंचें म्हाका दिसता काम आसता. कितले पर्यंत तुमचें काम 10 जाय सर. तांकां सकाळीं 6 ते रातचे 10 पर्यंत हेवटेन ते डायवर्शन दितात ते ट्रक येतात तांकां तेवटेन वचपाक. ताका लागून तेंची ड्युटी हांगासर हांगा आसता ट्रॅफिक आमचे डिपार्टमेंटाचे वतान उरतात ते आनी धूळ खातात. आतां हो जो रोड आहा हो सर्वीस रोड हो आतां लेफ्टान इंडस्ट्रीसून भायर सरता करासवाड्याचेर भायर सरता हो आमच्या शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्या कडेन आखय वचपाक होच रोड आनी स्ट्रेट रोड तेंच्यांनी तो सर्वीस रोड सकयल पावता सिग्नला कडेन करासवाड्या पळय हांगा पळय हांगा आमचे केबल आमकां हे खंयच सोडिनात पळय. हे परते एकदां केबल पळय हे रस्त्याक भर केबल आहात पळय वयता थंय केबल आनी ह्या रस्त्यार एवढेन घाट ह्या रस्त्याची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. तो आतां इंडस्ट्रियल रोड तुमी आतां तांकां डायवर्शन दिल्लेलें आहा हेवी व्हेहिकलांक पण हेजी परिस्थिती रोडाची इतली गंभीर जाल्लेली हांगासर. दोनाय सायडीनी पार्किंग आसता आनी ह्यो व्हडल्यो गाडयो हेवटेन सोडटात. गव्हर्मेंटाचें प्लॅनिंगूच ना. आमकां तुमी फ्लायओवर बांदता तुमकां खबर आहा पयलें प्लॅनिंग करा न्हू बाबा गाडयो कश्यो वयतल्यो तो रस्तो सारको करूंक जाय पयलो पळय तो रोड जाला पळय कितें तो. हो अख्खो रोड गेल्लो आहा महाराजाच्या पुतळ्या कडेन पर्यंत कांयच करूंक ना रोडाचेर ह्या. थंय जे केबल रस्त्यार आहा जे केबल म्हाका सोडीत नात वयता थंय केबल म्हापसा जावं आनी खंय जावं केबल.
सगल्यो खळयो पडलेल्यो ह्या रोडाचेर जे आतां खणून दवरला ते परते माती घालूंक ना कांयच करूंक ना तशेंच आहा आवय गे शी परिस्थिती अख्खो रोड खलास जाल्लो आहा वाव आनी तितूरसून अख्खी धूळ आतां आमी भायर पावले मेन रोडाक हो आतां आमचो शिवाजी महाराजाचो पुतळो हांगासर आहा पळय तसोच लेफ्टान गेला तो बिचोली रोड गेला आनी रायटान गेला तो सकयल गेला खरो थोडे पावले आमी आतां हो रोड म्हणून हाली ताका पॅचअप केलेले आहा म्हणजे पॅचअप ते कितें जाला परते तेंच जाला स्कुटर चलोवंक मेळना सायडीकसून सगळी जॅम जाता आनी तितूरसून तूं पडोंकूय शकता हे रोड ऑल्ड मिक्स सांग जालेले असले पॅचींग उपकरण जालें न्हू आतां पावस गेलो करा ऑल्ड मिक्स आतां तशें हांगासर उदकाची पायपलायन आतां हेका कितले दीस जाले परते लिकेज जाता उदीक फाटल्या फावटी केल्लो व्हिडिओ मागीर बंद केलेले आतां परते लिकेज जाता हांगा थोडी मातशें पॅच मारला म्हणजे फुडें जी आतां सिमेंट घातलेली खळी जाल्या ती तशीच आहा तशें आतां हो जो सर्वीस रोड वयरसून येयला आमी पयर व्हिडिओ केला तो सगळो अख्खो फोडून दवरलेलो पळय हो जाल्यार हो वर्स्ट जाला हेजें कंडिशन हे रोडाचें पळय हे आतां आमी जंक्शन कारासवाडा जंक्शन फेमस जंक्शन पळय हांगासर पळय परिस्थिती कितें जाल्या ती रावंड मारून येयले आमी पळय पळय कशें हलता ते थंय हांगा बस स्टॉप आजून बांदूंक ना लोक कशे रावल्यात पळय वतान रावचें पडटा लोकांक आतां तर वच ना आनी हांगा पळय हांगा कितें जालां पळय हो आतां हे बांदला साको बांदला ते सिमेंट सगळें गेल्लें सकयलें ताका लागून गाडयो मदीं रावतात आतां दोनाय सायडीनी गाडयो येतात वयर बोर्ड आहा नो एंट्री म्हळ्यार येतात ते लोकांकूय आनी उपाय कांय ना कित्याक पयले सर्वीस रोड बांदतानाच सारकें बांदूंक ना